माणकुल्या गोयात चल्ला कितें? कोयत्यान हल्लो करप, घरात घुसून मारप, सामान्य मनशाच्या पोतान पुलीस लेगीत सुरक्षीत ना। कायदो आनी सुवेवस्थेच्यो तिस्त्यो वादळ्यो जाल्यात। समाज वावुरप्यांचेर हल्लो जावपाचें प्रमाण दिसान दीस वाडत आसा। म्हापसा नव्या बस स्टँडाचेर सुदीप तामणकाराचेर हल्लो केल्ल्याची घडणूक उक्ताडार येयला। गोंयांत नोंदणी करिनासतना बेकायदेशीर चलपी बसींचेर आवाज काडिल्ल्यान हल्लो जाल्ल्याचें तांणी सांगलें। पळयात। म्हापशेच्या न्यू कदंबा बस स्टँडाचेर ऑल गोवा प्रायव्हेट बस ओनर असोसिएशनाचे जनरल सेक्रेटरी तसेच सोशल एक्टिव्हिस्ट सुदीप तामणकर हांचेर 7 जाणांनी असोल्ट केल्ल्याची घडणूक मुखार येता। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण जे सुदीप तामणकर आसा हे गोंयांच्यो इलिगल विथआउट रजिस्ट्रेशन बसी चलता हांचेर ते आवाज उठयताले आनी ह्या संदर्भात खंय तरी तांचेर 7 जाणांनी हल्लो केलो। सध्या तांच्यांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनात रितसर कागाळ जी आसा ही नोंद केल्लेली आसा आनी ह्या संदर्भात जे एक्यूज आशिल्ले तांकां सध्या म्हापसा पुलिसांनी डिटेन केल्लेले आसा। सध्या आमी गोंयांत पळयता की फाटीं जे सोशल एक्टिव्हिस्ट रामा काणकोणकर आशिल्ले हांचेरूय असोच हल्लो जाल्लो। आमी खंय तरी जे गोंयांत इलिगॅलिटीज आसा तांचेर खंय तरी आवाज उठयता तांचेच गोंयांत खंय तरी आयज हल्लो जाल्ल्याची आमकां म्हायती मेळटा आनी आयजूय म्हापशा वाठारांत अशीच घडणूक घडली जे सोशल एक्टिव्हिस्ट आशिल्ले सुदीप तामणकर हांच्यांनी इलिगॅलिटीचेर ते उलयताले आनी तेन्नाच तांचेर असोल्ट जालो। खंय तरी गोंयांत जे इलिगॅलिटीज आसा तांचेर उलोवपाक बंदी आसा काय कितें असो खंय तरी प्रश्न हांगा निर्माण जाता। सध्या हाचेर जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा म्हापसा पुलीस करीत आसा। इलिगल रजिस्ट्रेशन चालू आहा न्हू बस स्टँडार म्हापसा बसींच्यो ओके मुंबय गोवा पळय बसी चलता पळय त्यो सगळ्यो गोंयांत हांगासर रजिस्टर करता तेचेर आमी आवाज उठयता टायम टू टायम। आनी आतां इतलें कर जाला की काही ऑपरेटरांक आमी ऑप्शन कितें दिलो कोणाचें पोट सांबाळपाक लागून ती गाडयो त्यो गोंया भायर तुमी रजिस्टर करा म्हणून। आतां गोंया भायर रजिस्टर करपाक गाडयो एनओसी जेन्ना हांगरसून येयली पळय हांगरसून एनओसी पळय जेन्ना येयली पळय ती गाडी त्याच गोवा नंबराचेर आयज गोंयांत येयली नाका टिपसून आरटीओच्या आनी सगळ्यांच्या। तो विशय मांडपाक हांव थंय ह्या साहेबाक हांवें फोन केलो आनी म्हटलें यो ते प्रेस आमी थंय घेवया सगळे पेपर बी घेवन हांव येयलो आनी आमी उलयतना कंपनीच्यो गाडयो बेकायदेशीरपणान म्हळ्यार गोंयांत येयल्या इतलें म्हटल्यार इतल्यान ते 7-8 जाण येयले आनी हांव प्रेस जाल्या उपरांत येतालो पळय टू व्हिलरीचेर मदींच हात घालून उडयली आनी तितून म्हाका काडून उडयलो मागीर कितें फोटो बिटो मारले टू व्हिलरीचेर बी मारले फोटो काडून। आतां कांय ना पुलिसांक सांगतलो आतां की हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन टायम टू टायम मांडला ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन मांडला तर ताका कोण आयकना। आतां असो तांकां सांगतलो म्हाका चीफ मिनिस्टराच्या घरा व्हर म्हणून तेच्या दारान बसता वचून कित्याक आतां सर्रासपणे तर अश्यो गोश्टी डायरेक्टर एक तर चीफ मिनिस्टराक आयकना ऑर्डर काड म्हणून सांगता। 27 तारखेक मिटींग जाल्ली नोव्हेंबराची आनी आयज पर्यंत डायरेक्टर एक ऑर्डर काडिना। लोक आतां कोण सुपर ते कळपाक जाय न्हू जाल्यार आमी सुरक्षीत ना जाल्यार मुख्यमंत्र्याच्या दारान जीव दिवा कळपाक जाय। ते 7-8 जाण येयल्ले न्हू थंयच्यान। तुम्ही वळखता तांकां कोणाक? हय तो म्हाका हात घातला तेका सारको वळखता तेका हाडूंक ना तेंच्यांनी। बेकायदेशीरपणान जी गाडीच रजिस्टर ना पळय ती घेवन ते गोंयांत येता आनी जर दाखोवपाक मिडियाक वचत जाल्यार ते अटॅक करता म्हण आनी कितें उरलां। पुलीस आतां थंय पुलीस स्टेशन हांगरसून 5 मिनटाच्या अंतराचेर आसून पियाक 2दा फोन मारून पुलीस पावना मागीर ते म्हाका टॅक्सीकारांनी बी थंयच्यान सुखरूप भायर काडून हांव येवन हांगा बसला गो पुलीस। ज्यो बॉम्बे प्रासार पळय सगळ्यो बसी पळय आहा पळय ह्यो लिव्ह एन लायसन्साचेर म्हापसा आनी पणजे प्रासार लिव्ह एन लायसन्साचेर चलता आनी 1.5 लाख घेवन ह्यो बसेक रजिस्टर केली वयता कोणाच्या ना कोणाच्या घराच्या बोगस एड्रेसाचेर। सगळे व्हडले रॅकेट आहा हे आतां मुख्यमंत्र्यान खंय तरी आतां उघड करचें पडटलें कारण आतां प्रेसा पुरते आनी रिप्रेझेंटेशना बरोवन घालच्या पुरते उरोंक ना हे आतां आमकां मारतले। आतां तेणी म्हाजे व्हिडिओ बी काडल्या पळय मारताना ना ते प्रेसाक सांगतना व्हिडिओ बी काडला हे भायले लोक न्हू जाल्यार हे कोणाक सांगून म्हाका कोण हायर करून मारपाक शकता। आता बिना रजिस्टर्ड गाडयो जर गोंयांत एंट्री जाता चेकपोस्टाचेर कळ्ळें की तेच सांगले न्हू चेकपोस्ट पळय जे आहा पळय आतां ही बेंगलोरच्यान बस येयल्या म्हणजे मोलेच्यान एक तर भितर सरल्या आसतली नाजाल्यार पळयच्यान भितर सरल्या आसतली। एका चेकपोस्टाचेर 4 इन्स्पेक्टर आसता। पोळ्या आतां मोल्या चेकपोस्टाचेर तो सागर शेट म्हणून आहा शैलेश मयेकार मागीर दामू माशेलकार मागीर अभय सावयकार मागीर तशेंच पोळ्या चेकपोस्टाचेर थंयसरूय 4 इन्स्पेक्टर आहा तेंची ड्युटी आसता आनी ते थंयच्यान आतां हे सिद्ध जाता की जी रजिस्टर ना गाडी ती गोंयांत भितर सरता। ऑनलायन पद्दतीन जर हांकां कळना म्हणजे आनीक ऑनलायन पद्दत जायी कित्याक? गोंयांत गुन्यांव वाडत आसा। कायदो आनी सुवेवस्थेचेर साबार प्रस्न हुमकळत आसात। सरकाराची आडनदर चल्ल्या वय पुलीस कळाव करता
राजकारणी येता मदीं अशा साबार प्रस्नांनी घेराव घातला. समाज वावुरप्यांचेर जाल्ल्या हल्ल्यान हुस्को वाडत आसा. बेकायदेशीर चलपी वेवसाया आड उलोवप म्हारग पडटा वय? गोंयांत कोण सुरक्षीत आसा अशे प्रस्न सध्या गोंयकारांच्या मनात येवपाक लागल्या. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.